मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि आंदोलकांमदी अपेशी चर्चा जाले उपरांत चिंबलातल्या प्रस्तावित युनिटी मॉला खातीर नेमिल्ल्या जमिनीची संयुक्त तपासणी सुरू जाल्या। तपासणी सुरू जातकच गावकारांनी परतून एक फावट पुराय 4.5 लाख चौखण मीटर जमिनीचे सीमांकन करपाची मागणी केली आणि ही तपासणी वादग्रस्त मॉलाच्या सुवातेपुरतीच मर्यादित उरची न्हय असो हट्ट धरला। मागलेले बाबा सीएमान कित्या खातीर मागिल्ले न्हय, तांकां कशें करून आसा तो हांगासर तो युनिटी मॉल आसा तो एक करपाक जाय। कळ्ळें, तेंचें मत जें आसा तें इट इज कमींग आउटसायड आउटसायड बफर झोन येता अशें तेंचें मत आसा। कळ्ळें, सो ताका लागून आमकां कशें आसा ओके आमी काय ते हितून आसूं नासूं कळ्ळें न्ही, ते बफर झोनान येवं अथवा ना येवं नाका आमकां ते काय पडलेलें ना। आमकां जे आसा हांगासर वेटलँड जे आमचे तयार लेक जी आसा ती आमकां हांगासर वेटलँड आसा ते साल्वार करपाक जाय। हांगासरले सगळें आमचो हें आसा एनवायरमेंट जो आसा कळ्ळें, नॅचरल आमचे रिसोर्सीस आसा कळ्ळें न्ही, मागीर फॉरेस्ट कवर आसा हें सगळें आमकां सांबाळून दवरपाक जाय। कळ्ळें, आनी हें कितेंय जरी तेंच्यांनी कितकेंय जरी सांगलें सीएमान एका कांय हें जावचना नुकसाण कांय जावचना आनी हें जावचना कितें तुमचें बरेंच करतलें न्हय। आतां आमचो सीएम कितें सांगता तेजेर ह्या बोटा वयरची चुकी त्या बोटार करता कळ्ळें न्ही, ते आमचो विश्वास उरूंक ना तेजेर, विश्वास उरूंक ना कळ्ळें, विश्वास तोडलो तेंच्यांनी। आमी आतां रावला इतक्याकूच लागून काल जें पळय तेंच्यांनी लेटर काडलेलें पळय काय न्हू, फक्त आमी हांगासरले युनिटी मॉला पुरतेंच आमी सर्वे करतले आनी हें करतले। सो आमी तांकां रिप्लाय दिल्लो की तशें जावपाक पावना, आमकां मुळा पासून म्हणजे तळ्या पासून कळ्ळें न्ही, तळ्याक उदकाचो सोर्स खंयसून येता आनी कितें जाता थंयसून तें सुरू जावपाक जाय कळ्ळें न्ही, आनी तेजे वरसून मागीर तुमी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आसा तो तुमी हें करा म्हणून कळ्ळें न्ही, थाराय म्हणून कळ्ळें न्ही। सो आमकां टोटल सर्वे जाय, तातूंत 2 रिपोर्ट जाल्ले आसा हेजे NIOचे कळ्ळें, मागीर तितूंत आमी खंयचो खरो मानपाचो हेचेर हें आसा कळ्ळें। सो आतां एक खंयच्यान सुरू करपाचें आतां आमी आसा ते तळ्याच्या वयरसून खंय आसा आमी तांकां सांगतले खंयसून तेजो पॉयंट आसा तो कळ्ळें। तुमी तांकां गायड करतले खंयच्यान? आमी गायड करतले म्हणजे आमकां जें दिसता आमच्या तळ्याक जो इनफ्लो आसा उदक खंयसून येता वयरसून येता, सातानसून येता कळ्ळें, सातान वयरसून येता ते झरे आसा, मागीर बाकीचे आमचे दोंगर जे आसात थंयसून ते झरे येता, थंयसून तेची सुरवात जावपाक जाय कळ्ळें न्ही। आनी आउटफ्लो आसा तो हांगासर सकयलसून आसा कळ्ळें न्ही, आमी जे कितें बांद आसा तळ्याचो बांदा वरसून तो आउटफ्लो आसा कळ्ळें। इनफ्लो आनी आउटफ्लो हें बरोबर डिमार्क जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार। 25 जाणांक मरण आयिल्ल्या हडफडेच्या उजो प्रकरणात हडफडेचो आदलो सरपंच रोशन रेडकाराक 7 दिसांची पुलीस कोठडी फर्मायल्या। न्यायालयाक शरण आयल्या उपरांत हणजूण पुलिसांनी रेडकाराक अटक केल्ली। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। हडफड्या वाठारांत जाल्ल्या अग्नी तांडवान सुमार 25 जाणांक मरण आयिल्ले आणि हातूंत इन्वॉल्व आशिल्ले सुमार 10 एक्यूज तांकां हंजुणा पुलिसांनी अरेस्ट केल्ली। आयज आरपोरा पंचायतीचे सरपंच रोशन रेडकर हांच्यांनी म्हापसा JMFC कोर्टा फुडें ते स्वता सरेंडर जाले आणि ताच्या उपरांत हंजुणा पुलिसांनी तांकां रितसर अरेस्ट केली। आयज तांकां म्हापशेच्या JMFC कोर्टान प्रोड्यूस केल्ले आणि सध्या तांकां 7 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा आणि हाचेर फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा। सो कितले दिसांची पुलीस कस्टडी दिला? 7 days. They claim that they have arrested him in the remand application, which we said that since morning we had surrendered ourselves. That equals to arrest, so I cannot be arrested for the same offense twice. That is the point which we raised, and they were seeking 14 days custody. So judge is considering all this objection, given a 7 days custody for them, police custody. So तुम्ही आर्ग्यू केले, आर्ग्युमेंट केले? No, only this, they were seeking the custody on a, our contention was that they are seeking the custody on an illegal arrest. They cannot arrest me again. कित्याक मॉर्निंग ऑलरेडी अरेस्ट केल्लो म्हाका आफ्टर सरेंडर करून कोर्टा कडेन, दॅट इक्वल्स टू अरेस्ट अंडर सेक्शन 43 आणि 41 ऑफ NSS. सो म्हाका परत अरेस्ट करूं शकना तेका। आर्ग्युमेंट असो आसलो की तेका पयलीं अरेस्ट करता तेच्यांनी क्वेश्चन रेज केल्लो की तेका ऑलरेडी पयलीं कोर्टान अरेस्ट केल्लो, सरेंडर जाला तो, आनी मागीर तेका पुलीस परत अरेस्ट करपाक शकना। पूण आमचो मागीर तेजेर क्रॉस आर्ग्युमेंट आमी केले आणि कोर्टान ते कन्सिडर केले। आणि गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू। मडगावच्या नव्या बाजारपेठाचे दुरुस्तीचे काम चालू जाला।
पावसाच्या दिसांनी दुकानदाराक समस्यांक तोंड दिवचें पडटा. देखून दुरुस्तीचें काम ताकतिकेन पुराय करचें अशी मागणी नेट धरताली. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत आनी नगरपालिका अधिकाऱ्यांनी ताची पळोवणी केली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसा मडगांवची जे न्यू मार्केट आसा ह्या मार्केटां आसात आनी आज ह्या मार्केटाचे फर्स्ट फेजीचें काम जें आसा हें चालू केले कडेन आसा. हांगा 2 ते 3 गेटी आसात आनी ह्यो प्रत्येक पावसाक हांगा उदक पडटा आनी लोकांलो जो शॉपवालेलो म्हाल जो आसा हो पिड्ड्यार जाता. म्हणूनच हांगा जो मडगांवचो MLA आसा दिगंबर कामत ह्या शॉपवाल्यांनी डिमांड केल्लो. त्याच बरोबर जी मडगांवची म्युन्सिपालिटी आसा हेंच्या अंडर एक जावन तेणी सगळी डिसिजन घेतलें की हे खेपेक आमी हे रिपेर करता म्हणून. आनी तेणी आज हे नवें काम जें आसा पत्र घालपाचें हें चालू केले कडेन आसा. आनी आजच जो PWD मिनिस्टर आसा आनी मडगांवचो आमदार आसा दिगंबर कामत तेणी आज इन्स्पेक्शन केलां आनी ह्या इन्स्पेक्शनाक जे शॉपवाल जाय आसात आनी एसोसिएशन जे आसा हे हांगा हजर आसले आनी तेणी मागला की कितले दीस जाले ही शॉप बंद आसा पूण बेगीच्या बेगीन हें काम कंप्लीट करून आमकां ओपन करपाक दिवचें आनी मागीर जें आसा हें सायडीची जें काम आसा तें मागीर करचें फेज वायज करचें म्हूण तेणी मागले कडेन आसा. आनीक आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागतात की बेगीच्या बेगीन तुवें काम कंप्लीट करचें आनीक ह्या जे शॉपवाले आसा हांकां ओपन करून दिवचें म्हणून मागता. गेटाचें काम चालू आहा फूल स्विंग. हांव रिव्यू आयलो प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आयलो ताका हाडिलो हांवें. ताका म्हटल्यार तुवें येवन पळय कितें डिफिकल्टी आसल्या तांचो रिजॉल्व कर. कितले दिसान पर्यंत हांच्या हातीन पडटले मार्केट? पळय म्हाका तूं दुकानदारा भशेन प्रश्न विचारनाका. ना सर. ना दुकानदारा विचार. हातांत पडपाचें बिडपाचें तें काम म्हजें न्ही. टेंडर काडलां, वर्क ऑर्डर दिल्या कॉन्ट्रॅक्टरान, इंजिनियर आसात ते मॉनिटर करतात. हांव आज रिव्यू घेवपा आयलां तांचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार विचारपाक. तांणी सांगलें 12 दिसां भितर आमी दुकानां 12 दीस बंद दवरल्या. 12 दिसांक आमकां उक्ती करून दिवचें. कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां आयतार पर्यंत आपूण सोमाराक तसले दुकानां ओपन करपाक मेळटलें. फर्स्ट फेज हो पार्ट 2 दिसां भितर ते हायड्रंटाचें काम सुरू करता. पयलीं ट्रायल पिट्स मारता आनी मागीर ते एक्सकवेट करतले आनी ती लायन घालतले. ताच्या वयर तांकां हांवें वॉटर पायपलायनाची सप्लायाची आनी एक लायन घाल सांगल्या. केन्ना इमर्जन्सी जाल्यार तांकां कनेक्शन दिवपाक रस्तो परतो फोडपा नाका. काम करता आसतना आमकां त्या कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की 12 दीस आमकां टायमींग दी म्हणजे सगळें करून दिता. पण म्हाका मातसो डावट लागलो म्हणून हांवें सराक सांगलें मातशें आमी सर्वे करया म्हणून तेंच्यांनी कितें सांगलें 12 दिसां भितर आमी करता. समज 12 दिसां भितर काम डिले सुद्दां जालें जाल्यार आमी ही दुकानां ओपन करतले. समज पेंडींग उरता जाल्यार तेंच्यांनी डे नायट करून तें करपाची. आनी सरूय एग्री जालो. सराकूय कळ्ळें की दुकानां 12 दीस बंद उडोवप फकाणां न्ही. आमी फेस वायज काम स्टार्ट केलां फेस वायज. म्हणल्यार आयज समज हे 12 दीस जाले जाल्यार दुसरी गेट आहा पळय ती 12 दीस अशें करून हांवें काम कंप्लीट करपाक. म्हणटात अशें करून तुमी 3 फेजींनी मार्केटाक काम. हय सारकें. आनी आयज सुद्दां आमी कितें दिगंबराक सांगलां पळय आमकां केन्ना ना म्हटलें ना. तेजे नदरेक हाडून आमी दिलां. तितली आमची कामां केल्या. आज इतले दीस म्हळ्यार शॉप बंद तुमगेले. शॉपां बंद. ओके. सो तुमी बेगीन करची म्हणून मागता न्हू. सारकें इम्पॉर्टंट सारकें. आनी कितें आहा ते लायटीचे मेन प्रॉब्लम आहा आमचो इश्यू म्हणून आमी तो लायटीचो पयलीं प्रॉब्लम सॉल्व करपाक लायला. तेका मातसो टायम लागता आनी दुकानदारू आमचे सारके कॉपरेट करता आमकां कांयच इश्यू ना. पण कशें आहा तेंगेलो धंदो ते आयज जोडपाचे आयज खपत आसले मनीस थोडे आहा. पण कशें आहा आमी बी अंडरस्टँड जावपाक जाय आनी बाकीच्यांनी अंडरस्टँड जावपाक जाय. आमी हे मुद्दम कितें आहा तें करना. काम कितें म्हणटा तें बरें करपाक सोदता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. दाबोळी विमानतळाच्या युनायटेड टॅक्सीमॅन ओनर्स असोसिएशनान दाबोळी विमानतळ आनी संबंदीत वेवसायांच्या अस्तित्वाविशीं येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनोची भेट घेतली. दाबोळी विमानतळ बंद जावचें ना अशें आश्वासन ह्या वेळार मॉविन गुदिनोन दिलां. हाल्ली दाबोळी एअरपोर्टा लागून आमी युनियन डिफेन्स मिनिस्टर बाब राजनाथ सिंगा मेळ्ळे मान्य मुख्यमंत्र्या बरोबर. ताका लागून ते आमची न्यू कमिटी येयला एक भेट म्हूण दिवपा येयला. तेच बरोबर थँक्यूय म्हणपा येयला. हांव तांकां इतलेंच सांगतालो दाबोळी एअरपोर्ट केन्ना क्लोज जावपाचें स्वप्नान सुद्दां तुमी चिंतनाका. जे पर्यंत हांव आसा आनी आमी एक परमनंट सोल्युशनूय काडपाक गेल्ले आसा. म्हाका एक फॉलोअप ट्रिपूय करची पडटली मान्य डिफेन्स मिनिस्टर आनी सिव्हिल एविएशन मिनिस्टराक मेळपाक आनी तेन्ना तेणे आमकां मार्ग दाखयला कशें परमनंटली ते क्लोज जातले ते परत आमी ताका मेळटले. सो तांकां हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की तुमी कांय तशी काळजी करपाची गरज ना.
ते थोडे जाण म्हाका सांगताले तांकां एक एकदां न्हीद सुद्दां पडना म्हण की दाबोली ना जाल्यार कितें जातलें काय म्हण. दाबोली एअरपोर्ट तांकां जाणवे आसा आनी आसपा जाय. एनादर 250 crores आतां आनी 2 एरो ब्रिज घालता आनीकूय मॉडर्नायज करता आनी त्यांचे फ्युचर प्लॅन आसा रेल्वेज वयल्यान एक ब्रिज घालून दुसऱ्या सायडीन थिंगाय ते पार्किंग करपाक राजन्स थिएटर आहा थिंगा भायर म्हणजे आनी जायती सुविधा दिवपाक तांकां जायती सुविधाय मेळना टॅक्सीवाल्या बाकीच्यांक ते सगळे आमी उलयत आसा तेंकडे. अल्टिमेटली ते जातले जाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट उरलो अशें जालें न्हू कोणूच हें करपा जायना. आनी आमी एक मान्य करपा जाय हें मोपा एअरपोर्ट वर्सीस दाबोलीम एअरपोर्ट न्हू नॉर्थ वर्सीस सावथ न्हू. आमी गोंय धाकटुले तरी जालें जाल्यार आमकां खूब ट्युरिस्ट येता खूब जाण लोक हांगा मुद्दम येता आख्या जगाकसून आनी ते येता तेन्ना दोनी एअरपोर्टांची गरज आसा. सो कोणें चिंतपा जायना की एक एअरपोर्ट आमकां पुरो जातलो म्हूण हें सारकें चुकीचें थोड्यांचें चिंतप आसा. आतां कितें हांव सरळ सांगता हें सगळें करता जीएमआर करता कित्याक ते कमर्शियल एंटिटी तांकां पयशे करपा जाय तांकां बाकीचें कांय पडना गोंय उरो वरना तांकां कितें पडलां तांकांय मातशें गोंयचो मोग आसपा जाय. आनी खरें हांव तांकां सांगपाक सोदतां आय एम रिक्वेस्टिंग जीएमआर पीपल you are in Goa now. If you people also love Goa, then get it stuck in your mind that Dabolim Airport also is required for Goa. Both we need Manohar International Airport and Dabolim International Airport for the healthy growth of tourism. The numbers as far as tourists are coming here are concerned from all over the world is only going to increase. Maybe we have a bad patch now. Some of the people are giving bad publicity. There are influencers being influenced to give bad publicity for Goa, highlighting small incident. Where in the world this type of incidents don't happen? Show me. I have traveled the world. I know what has happened to me. I don't want to narrate that in one of the most important places. So I don't say that such things should happen. It should not happen at all. Goans are different. So people come here because we are the nicest people in the world. We are Goans are friendly people. They are very helpful people. That's why people come here. So let us see that both airports survive. This is my message. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सर टॅक्सीकारांक एकूच विश्वास आसा की आनी गोंयच्या लोकांक विश्वास आसा की दाबोली एअरपोर्ट सर्वायव कसो कोण करीत जाल्यार तो मागीर सर्त करूंक शकता म्हणून. हालींच फाटल्या दिसांनी कितले आवाज येयल्लो की दाबोली बंद जाता. सो सगळ्यात पयलीं वी आर द मेन स्टेक होल्डर आनी मिनिस्टरान आमकां सदांच नांव दिल्लें आसा की वी आर द एम्बेसेडर्स म्हणून. ते प्राउडशें आमकां नांव टॅक्सीकार आमकां एम्बेसेडर नांव दिवपी मिनिस्टर आमकां. सो एकूच आमच्या अध्यक्षान सुद्दां सांगिल्लें सर की सर आमकां एक रात्री न्हीद पडना कित्याक फाल्यां उठून सकाळी एअरपोर्ट परतो बंद जातलो मातशें न्यूज बीन येत जाल्यार आमकां आमी कितें पोट भरतले. सो आमी हालीं ह्या दिसांनी पळयलां आमी सोशल मिडियाचेर पळयता प्रिंट मिडियाचेर पळयता सर मिनिस्टर स्वता चीफ मिनिस्टर वांगडा आसलेलो डिफेन्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी बऱ्यांतले बरें आमकां सरान एक उतर दिलां की दाबोली हो कसो आपूण आसल्यार कसो जावन दिवचो ना आनी सराचेर दाबोलीकारांक विश्वास आसात. त्या एअरपोर्टा बद्दल जो विशय हाय लेवलार मांडला आनी तो एअरपोर्ट कंटिन्यू दवरलो ताका लागून आमी सराक थँक्यू म्हणटा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.